दिवचल वाठारांत परत एक फावट बनावटी नोटी येवपाक लागल्यात। दुकानांनी इक्विपमेंट नाशिल्ल्यान असल्या घडणुकेक तेको मेळटा। गोंयांत असल्या घडणुकांत वाड जाल्ल्यान लोकांक भंय पडला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आता परत डुप्लिकेट नोटी मेळपाचे सत्र चालू जाल्लेले आसा। तशें आता फेस्टिवल सीजन चालू जावपाचो, चवथ येवपाच्या फुडें दिवाळी, आनी त्या खातीर हे ज्यो नोटी आसा ते परत मार्केटान येवपाक लागलेले आसा। कालूच एका शॉपाचेर जी नोट मेळ्ळ्या, म्हणजे जेन्ना ती बँकेन गेली तेन्ना कळ्ळी की ती डुप्लिकेट म्हणून। अश्यो खुबश्यो नोटी मदीं मदीं येत आसता। आता फेस्टिवल सीजन आसल्या कारणान जे शॉपवाले आसा, ग्रॉसरी तशेंच आनी दुसरे शॉप, तेंच्यांनी सतर्क रावपाक जाय, कित्याक तर आता परत ह्यो चलनान येवपाची शक्यता आसा। ताजेर गव्हर्मेंटान कडक अशी कारवाय करपाक जाय। ह्यो नोटी खंयच्यान येता ह्यो कोणाक खबर ना, पूण इतकीशी वर्सां त्यो येत आसा। आता 500च्यो नोटी मेळटा, पयलीं 2000च्यो नोटी आता बंद जाल्या। आता 500च्यो नोटी सध्या आसा, त्यो नोटी सध्या डुप्लिकेट येवपाक लागलेले आसा। आनी हेचो जो त्रास आसा तो शॉपवाल्यांक जाता, कित्याक तर तेंचे जे 500 रुपयाचे जेन्ना बँकेन वता आनी ते फेक म्हणटा तेन्ना तांकां तेजो लुकसाण जाता। आनी तातूंत त्या शॉपवाल्याक एक म्हयन्याक 4-5 नोटी मेळ्ळ्यो जाल्यार तेंच्या बिझनसाचेरूय तेजो इफेक्ट जावपाक शकता। त्या खातीर जे शॉपवाले तेंचे कडेन कांय मेकॅनिझम ना ती ट्रॅक करपा खातीर, पूण अश्यो ज्यो नोटी आसा त्यो पयलींच मार्केटाक येवच्या पयलीं गव्हर्मेंटान ताचेर लक्ष दवरून बेगींतल्या बेगीन हेजेर कारवाय करपाक जाय। नाजाल्यार गोवा हे धाकटे स्टेट, दुसऱ्या व्हडल्यो स्टेटी आसा, तातूंत गोंयानूच अशें बारीक बारीक सिटीनी जावपाक लागले जाल्यार व्हडल्या सिटीनी कितें जातलें हें खबर ना। त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दवरून जे नोटी खंयच्यान येता ताजेर लक्ष दवरून ह्यो बंद करपाक जाय। राज्यांत बेकायदेशीर आनी गुन्यांवांत भर पडत आसा। कसल्या ना कसल्या स्कॅमांचो सिलसिला चालूच आसा। काय तेंप आदीं बनावटी नोटींचो घोटाळो उक्ताडार येयल्लो, उपरांत आतां दिवचल असल्या प्रकरणांत भर पडला। आयकात दिवचलकारांची कशी फटवणूक जाली ती। म्हाकाय बी अशीच एक नोट बागायतदारांतून मेळ्ळी। बागायतदारांक खूब गर्दी आसता आनी त्यो तेंचे कडेन कांयच इक्विपमेंट ना, कितेंच ना, आनी तेंचे कडेन डुप्लिकेट नोटी येवपाचे चान्सीस खूब आसा। कित्याक म्हाका एकदां थंयसर नोट मेळ्ळी आनी ती नोट व्हरून हांवें डिपॉझीट करपाक बँकेन जेन्ना हांव गेलो तेन्ना ते म्हणपाची फेक नोट आनी आमी तुका दिवं शकना। हांवें तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केली की म्हाका बागायतदाराच्या मॅनेजराक वचून दाखोवंक जाय, आनी हांवें वचून ती मॅनेजराक व्हरोन दाखयली ती नोट। अशें जालें तेन्ना मॅनेजर म्हणलो तुका दुसरी दिता। हांवें म्हणलें म्हाका दुसरी दिवं नाका तूं म्हटलें थंयसर कितें तरी एक इक्विपमेंट घाल जितून बागायतदार घालूं शकता की ते नोटी चेक करपाक। चेक करून घेया, चेक करून दिया, तितून बाकीच्यांक नुकसाण जावची ना। तेन्ना आमी सुपारी घालता आनी कितें घालता तेन्ना ते कावंटरा वयसून पयशे व्हरतात थंयसर, आनी सुपारी विकल्या नंतर ती आमकां ते पयशे दितात। ते कावंटरा वयले पयशे थंय गेल्या कारणान आमकां ते नुकसान जाता। अशें आतां फेस्टिवल सीजन येवपाचो आनी ह्यान फुडें जेन्ना पळय आतां आमची चवथ येतली, चवथ येयली काय थंयसर खूब गर्दी जातली। फेक नोटी येवं शकता, कित्याक बाजारांतसून जेन्ना पळय मेळटा तेन्ना चेकिंग जायना तेंचे, ते इक्विपमेंटून घालून ते चेक करता मशिनान घालून ते चेकिंग जायना। ताका लागून खंयची फेक कितें ती सामान्य मनशाक कळना। सामान्य मनीस घेता आनी ती वापर करता। हितून खूब बाकीच्या दुकानदारांकूय नुकसान जावंक शकता, ग्राहकाकूय नुकसान जावंक शकता। हितून खूब जाणांक नुकसान हें आसा। ताका लागून हेजेर गव्हर्मेंटान फोकस दिवचो आनी सगळ्या हेंच्यांनी सतर्क रावन हेजेर कितें तरी बंदोबस्त करचो, इतलीच म्हाजी। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।